पार्वती पते हर हर महादेव सीताकांत स्मरणं जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री देवी माता की जय श्री देव कोडगेश्वर महाराज की जय श्री भूमिका सातेरी माता की जय श्री देव महाराज की जय श्री देव पार्वतीश्वर महाराज की जय जय श्री राम जय श्री राम। कवर्दे हरि विठल पार्वती पदे हर हर महादेव सीताकांत स्मरणं जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री देवी माता की जय। नमस्कार, माझे नाव दीपक मांद्रेकर। हांव आता जवळजवळ 30-35 वर्सां जालीं हांव हांगासर धोंड रावता। तेजे पयलींपासून आमचे गिरवटचे ग्रामस्थ तशेंच म्हापशाचे कितलेशेच पयलींपासून आमी शेतान धोंड रावताले। आमचे एकच हेतू आसलो की घराघरांनी रावच्या पेक्षा घरान शेतान माटो घालून रावप म्हणजे आमचे सारकें एक सवळें जाता। खंय घराघरांनी कोंबडी भोंवता, कोण कुत्रे भोंवतात ते सारकें न्हू, म्हणून आमी खंय तरी एक शेतान माटो घालून आमी हांगा धोंड रावतात। आतां पयलीं आमचे 8 जाण आसले, 10 जाण आसले, 15 जाण आसले, अशें करून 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 आतां जवळ जवळ 20 आमचे क्रॉस जाल्ले आहात। अशें आमी सगळे धोंड ह्या 5 दिसांक आमी सगळे भाव कशे हांगासर रावतात। तशेंच सांगपाचें म्हटल्यार आमचे हांगासर माटवान मंटपान आमी इतले सवळे पाळटात
की प्रत्येक मनीस रांदता आसतना कोण कोणाक तेंकाना, कोण कोणाक एकामेकाक टच करिना. तशेंच सांगपाचें म्हटल्यार की आमच्या हांगासर मंडपान कितलेशेच आमकां भावीक भेट दिवपाक येतात, महाप्रसाद खावपाक येता. आमकांय दिसतात की तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचें, महाप्रसाद करचो, आमच्या बरोबर रावचें आनी खूब बरें दिसता. आनी तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार सगळे तशेंच हांव एक आव्हान करूंक सोदतां की जशें आतां आमी आतां धोंड हांगासर रावतात, प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक धोंड आपापल्या हितून पर्यंत खंय खंय रावतात, पूण तशेंच तेंच्यांनी एक आपले जेन्ना आमी व्रताक रावतात सारके सोहळे पाळटात, तशेंच शिरगांव वयतकच त्याच पद्दतीन आमी ते सोहळ्या रावून मस्ती करिनासतना अक्षरशः जर आमी बरे भशेन जर जात्रा करीत जाल्यार व्हडलें कांय न्हू. आमकां पुलिसांचे पासून बंदोबस्ताची गरज ना. धोंड जर आमचे विदावट मस्ती करनासतना सगळे जर सारके शिस्तीन आनी रांगेन जर वचात जाल्यार एक पोरूं असो कितें घडला थंयसर तुमकां सांगपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसा. हें अशें घडचें न्हू म्हणून प्रत्येकाक हांव एक मागणी करता की प्रत्येक धोंडान जात्रेक वयतकच सुसेगाद बरे तरेन सारकी सिस्टमॅटीक सारकें उज्यान वचपाचें आनी कसलीच मस्ती करिनासतना जात्रा पार पडपाची. जय श्रीराम. माझे नाव अमित शिवा वजरकर. गेली 25 वर्सां जाले ह्या मंडपान हांव एक धोंड म्हणून आमी सगळे भाव बंद तशेंच आमचे ग्रामस्थ ह्या मंडपान गेली कितलीशींच वर्सां जाली हे आमी धोंडाचे जे एकवट आसा ते पाळटात. आतां आमी शुक्रार पासून जे अमाशेच्या दिवसा पासून जे आमी रावल्ले आसा, आज आमकां 3रो दीस जाल्लो आसा, फाल्यां 4थो दीस आनी परवा 5वो दीस फळार करून आमी हांगाच्यान शिरगांव वयतले. मोठ्या दबाजान थाटामाटान आमी हो उत्सव यंदाचोय पार पडटलो अशें आमकां एक इच्छा आसा. जशें म्हाजे मित्र दीपक मांद्रेकारान सांगल्या प्रमाणे हांव सगळ्या धोंडांक एक आवाहन करता, जशें आमी एका चिंतन एका मतान एका मंडपान रावता किंवा एका मंदिरान रावता, त्या विचारान तो विचार घेवन आमी जी अग्निदिव्य आसा ते मोठ्या थाटामाटान आमी साजरे करतले. देवीचो जो जत्रोत्सव आसा तो उत्सवान आनंदान जालो असो देशभर जगभर प्रसिद्ध जातलो. जे गेल्या वर्सात जी घडणूक जाल्ली आसा यंदा ती काय न घडटा देवीच्या कृपा आशिर्वादान सगळ्या देवदेवताच्या कृपा आशिर्वादान जो उत्सव आसा हो थाटामाटान साजरो जातलो अशें हांव सगळ्यां कडेन एक विनंती करता. तशेंच एक आतां जो कमिटी वर्गान जो एक विचार केल्लो आसा की फक्त धोंडांनी त्या तळयेचेर स्नान करचें, खरोखरच एक बरो विचार घेवन कमिटी वर्गान हो विचार घेतलेलो आसा. कारण आमी अक्षरशः थंय पळयतात की जे धोंड न्हाता थंयसर जे धोंड न्हाता ते न्हातातूच, पण बाकीचे लोक इतले मस्ती करपाक थंय आसता की तेंचो विचार तरी कितें आसता. एक धोंडा वांगडा बाबा येता बरोबर आसा, धोंडाक थंयसर स्नान करून तुमी एका जाग्यार रावा, कोणाक थंयसर गर्दी जावची ना. तशेंच होमखणान वयच्या पयलीं जसो एक 100-150 एक ग्रूप आसता त्या ग्रुपांक खरोखरच एक विनंती करता, जशी एक लायन लायली आसा, 1, 2, 3 लायनी आसा, त्या 3 लायनींचेर विचार तुमी घेवन तो अग्निदिव्य पार करता. तुमी आपणाचो ग्रूप हो एक व्हडलो आसा म्हणून तो लायन घेवन येवपाक ताका काय म्हणिनात. कारण कशें आसा तुमची जात्रा आमची जात्रा सगळ्या गांवाची जात्रा आसा, सगळ्या धोंडांची जात्रा आसा. एक लायन शिस्तीन तर आमी तो एक विचार घेवन तर आमी तो अग्निदिव्य पार करता जाल्यार कसलेंच संकट येवचें ना. जो गेल्या वर्साचो इन्सिडंट जाल्लो आसा तो सगळ्या धोंडांनी विचारान घेवचो. तशेंच जे भावीक भक्तजन आसा खरोखरच तुम्ही येया, तुमची जात्रा न्हू अशें ना, तुम्ही येया, पण जो जात्रोत्सव जालो म्हणटकूच तुम्ही त्या 5 दिसांक या किंवा जात्रा जाल्या नंतर कोवल्या नंतर तुम्ही देवान येयले जाल्यार तुमकां देवी दर्शन ही दितलीच. तुमकां आतांच दर्शन दिलें म्हणून कितें पुण्य आसा मागीर दर्शन दिलें अशें पुण्य ना अशें काय ना. तुमी एक विचार करचो की खरोखर ती धोंडांची जात्रा आसा, धोंडांनी तो अग्निदिव्य पार करपा खातीर कितलो थंयसर वेळ वयता, कितलो लायनीन रावचें पडटा. हो तुमी विचार करीत जाल्यार म्हाका दिसना अशें अपशगून असो जो गेल्या वर्सा जाला तसो जावचो ना. सगळ्यां कडेन विनंती करता, सगळ्या भक्तजनां कडेन विनंती करता, जर आतां सर तुमी पावना जाल्यार मागीर तर येवन देवीचें दर्शन घेया, पण घाई गडबड न करता धोंडांनी सगळ्यांचें सहकार्य घेवन आनी कमिटी वर्गाक तर सहकार्य केलें पोलिसांच्या मदतीन ह्यो यंदाचो अग्निदिव्य आमी मोठ्या थाटामाटान साजरो करुया अशें सगळ्यांक विनंती करता. देव बरें करूं. कंप्युटरान भरून दवरलेले